Advocate Pratima Kotino came heavily on MLA of Navalin Kulekar, saying the constituency is flooded due to no pre-monsoon work, alleges Pratima Kotino. वेल आयज आमी आसा दावोर्ली आमचे तोळेबांद जे वॉर्ड आसा ह्या वॉर्डान हे पळय तुमकां दाखोवपाक सोदता कसो हो रस्तो दावोर्लीचो भरिल्लो आसा उदकान आनी हांगा ड्रेनेज म्हणटा ती सगळी चोक जाल्ली आसा म्हणून आतां हांगा साकून आमचो जो MLA आसा उल्हास तुयेकर जो BJPचो नावेलीचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो MLA आसा ताचें घर हांगा साकून एक 3 मिनटांचे वाटेर आसा. आय फेल टू नो वेदर ही हॅज ट्रॅवल्ड टुडे डिसायड वॉट इज गोईंग ऑन उल्हास तुयेकर, वॉट इज गोईंग ऑन MLA. हे कितें चल्लां हे उदक पळय लोकांक इतलो त्रास जावपाला खंयचे गटर आनी खंयचो रस्तो तो कळना जाला. सो स्पेशली बायक्स जे आसा सकाळी साकून हांगा जाल्यार सारकें आख्खें उदक भरिल्लें. बायक्स जे वता रायडर्स तांकां त्रास जाता. गाडयो लोक जे सायडीन चलता तांकां खबर ना खंयचे गटर आनी ड्रेनेज खंयच्या सायडीन आसा ती. हाजेर म्हाका दिसता हे प्री मन्सून वर्क म्हणटा ते MLAन कॅरी आउट करपा आशिल्ले. प्री मन्सून वर्क म्हणल्यार कितें पावस येवपा आसा म्हणल्यार पयले सगळे लॉगिंग जाता ते गटर्स क्लिनींग ड्रेनेज क्लिनींग झाडां ट्रिमींग हे सगळे करपा आशिल्ले. पूण म्हाका दिसना ह्या आमदारची हाजेर लक्ष आसा म्हणून. तशेंच हांव मागता PWD आमचो मिनिस्टर जो आसा गोंयचो CM प्रमोद सावंत तुमचें लक्ष खंय आसा. तुमी 2 म्हयने पयलीं हांगा भोंवताले लोकसभा लागून प्रचार करपाक भोंवताले तेन्ना तुमचें लक्ष गटरांनी ड्रेनेजीचेर वचपा आशिल्लें. हांव मागता आयज विकेट परिस्थिती जाल्ली आसा खंयच्या आमच्या नावेली आकेबाज पंचायतीक खंय सरपंच आसना डेप्युटी सरपंच मेळना 15 दिसां खंय लिवेक वतात. मागीर हू वील टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. लोकांक तुमी डेट्स दितात यात म्हणून तेंय कांय ना. दुसरें म्हणटा ते आयज आनी खंय पळय नावेली ग्रामसभा आशिल्ली नावेली पंचायतीक थंय देखून खंय झगड्यो खंय मारामारी कितें चल्लां कितें. आय एम सेयिंग दॅट इट इज द MLA's जॉब टू गो अँड अटेंड दीस ग्रामसभाज टू कोऑर्डिनेट विथ द पंचायतीक न्ही ब्लेम करूंक जायना. यू हॅव टू सीट विथ द पंचायत. तुका 5 पंचायत लागता नावेली लागता तेलावली लागता आकेबाश लागता दावोली लागता रुंदामोड लागता हांकां घेवन तुवें कितें बाबा तुमचे प्रश्न आसा प्री मन्सून वर्क कितें आसा हाजेर लक्ष दिवपा आशिल्लें. आय थिंक समवेअर उल्हास तुयेकर MLA यू हॅव फेल्ड अँड सेम गोज टू PWD मिनिस्टर. जाता तितले बेगीन फाल्यां हाडात आनी हें काम कंप्लीट करात. ड्रेन्स क्लीन करात. वॉटर लॉगिंग जावपाक शिरी पडना. ड्रेनेज क्लीन करात कित्याक डोंट वेट समबडी टू डाय. हो रस्तो आनी आपलो ही न्हंय आनी हो रस्तो आनी हो टर्न. वेल आतांच हांवें तुमकां दाखयलां दावोर्ली तोळेबांद जे नावेली कॉन्स्टिट्युन्सींत पडटा तें कशें बुडून गटर लॉगिंग जावन ड्रेनेज लॉक जावन कशें लोकांनी त्रास जावपाले ते. आतांच हांव थंय दावोर्ली विजीट करून आयलां. आतां दुसरें म्हणटा तें हांव आसा डोंगरी वॉर्ड वीच फॉल्स इन नावेली कॉन्स्टिट्युन्सी. And Ulhas Tuekar himself is the MLA of this constituency. आता हे पळयात हो एक्चुअली सपोज टू बी अ रोड. हांगा घरां आसा रेजिडेन्शियल एरिया ही लोक रावतात आनी हे पळयात तुमी हे टर्न हो शार्प टर्न आसा हांगा आनी एक्चुअली ती न्हंय हांगा जाली सुमार 4 वर्सां पयलें एक भुरगो सायकलिंग करतना उदकांत पडून पिड्ड्यार जाल्लो. ही वॉज डेड. ताका मरण आयिल्लें आनी तेन्ना साकून आमी पंचायत जावं तशेंच जेन्ना तेन्ना आमचो MLA आशिल्लो नावेलीचो लुझीन फालेरो ताकाय आमी प्रस्ताव घातिल्लो की जाता तितले बेगीन हांगा बॅरिगेड्स घाल आनी हांगा ब्लॉक करचे म्हणून कित्याक पीपल डोंट नो वीच न्हंय खंय स्टार्ट जाता आनी रस्तो खंय एंड जाता तो. सो इतलो शार्प टर्न आसा आनी आयज पळोवपाक गेल्यार पळयात तुमी पोरतेन कशें भरिल्लें आसा तें. माय नीज आय एम लायक वॉटर इज अप टू माय नी लेवल. इमॅजिन अनदर 2 days रेन कंटिन्यूज. What is gonna be? So it is so threatening. See, पयलो एक भुरगो मेल्लो आसा आनी आमकां परतून आनी हांगा मरण नाका. हांव मागता PWD मिनिस्टरा कडेन मागता मातशें CM कडेन मातशें नावेली कॉन्स्टिट्युन्सी लक्ष घाल. उल्हास तुयेकराचें जाल्यार लक्ष ना हांगा पळय हे गटर आसा हे गटर देखून पळय कशें चोक जाल्लो आसा. हेय सायडीन गटर आसा पळयात हांगा फाटल्यान देवूळ आसा. वॉट यू एक्सपेक्ट. सो वॉट आय एम सेयिंग इज दॅट
हेजेर मातशें लक्ष घाल तुवेकार फाल्यां म्हणल्यार PWD डिपार्टमेंटाच्या लोकांक हाड मातशें हे ड्रेन्स क्लीन करपाक ला पुरी मनसून काम आशिल्लें तुजें तें तुवें करूं ना यू हॅव फेल्ड बट आय एम ओनली स्केर्ड दॅट आय डोंट वॉन्ट एनी यूथ ऑर एनी सिनियर सिटीजन कित्याक हांगा सांजच्यो बायलो चलत वतात लोक कामा साकून येतात बायक घेवन येतात तांकां वाट ना आतां वचपाक गाडयांनी चलपाक त्रास सो हाजी मातशें लक्ष घेवचो टॉप प्रायोरिटी मातशें उठात आनी हे कितें आसा तें डिपार्टमेंटा कडल्यान PWD कडल्यान क्लीन करून हो रस्तो हे उदक सारकें क्लीन करून आमकां दियात.